नमस्कार येवकार तुमका सगळ्यांक चवथीची परबी फाल्यापासून चवथ सुरू जाता आणि चवथ म्हटल्यार की प्रत्येक जाण आपल्या मूळ घरा येवपाक सुरू जाल्ले आसा। आमी पळयता की कामा धंद्या निमतान लोक जे गांव सोडून बाकीचे शारान असता ते शारांतल्यान आनी वेगळ्या राज्यांतल्यानूय परत येवपाक लागता आणि एकत्र कुटुंब म्हणून ते ही चवथ मनयतात। आपले मतभेद मनभेद सगळे विसरून एकठांय येता आणि हे थोड्या कडेन 1.5 दीस, थोड्या कडेन 5 दीस आणि थोड्या कडेन 10 दीस गणपती असता आणि अशा वेळार सगळे जाण एकठांय येता आणि आपल्यो पोरण्यो यादी ताजा करता। आता चवथ म्हटलें की वेगवेगळे विशय येतलेच। एक विशय आसा की म्हणजे चवथ हो फक्त धार्मीक सण न्ही जाल्यार सामाजीक सण, कारण ह्या सणा निमतान लोक एकठांय येता। फक्त घरचेच न्ही जाल्यार शेजारी पाजारी गांव एकठांय येता, म्हणजे गांवान कोण खंय आसूं तो चवथीच्या निमतान परत येताच। आमी पळयता हेरवी गजबजपी पणजी, मडगांव, वास्को सारकी शारां चवथीच्या दिसांनी अर्दी खाली असता, कारण हांगा रावपी लोक असता हांगचे ओरिजिनल न्ही ते गांवांतल्यान आयिल्ले असता आणि चवथी निमतान परत आपल्या गांवान वता। सो चवथी निमतान आमी एकठांय येता तेन्ना आमी आपले सगळे मतभेद आणि मनभेद विसरपाचे। आमी सामाजीक प्रश्नाचेर उलोवचें पडटलें, आमी राजकीय आपल्यो ज्यो एफिलिएशन्स आसा, पार्टी एफिलिएशन्स त्यो कुशीक दवरच्यो पडटल्यो आणि हांव भाजपा, हांव काँग्रेस, हांव आम आदमी पार्टी किंवा RG हे सगळे कुशीक दवरून समाजीक विशयांचेर आमी उलोवपाक जाय। सगळ्यात पयलीं म्हणजे उलोवपाक जाय। आतां जाल्लें आसा की चवथीक लोक आयले की आपल्या मोबायलान पडिल्ले आसता, यूट्यूबान पडिल्ले आसता, ते सगळ्या भायल्या जगा कडेन कनेक्ट आसता, पुणून आपल्या कुशीक बशिल्ल्या मनशा कडेन उलयनात। तें मायनस करचें, मोबायल मातसो कुशीक दवरचो। तुमी म्हणटले हो व्हिडियो तुमी मोबायलाचेर धाडलो, तुमकां याद करपा खातीर की हो व्हिडियो पळयल्या उपरांत तुमी तुमचो मोबायल कुशीक काडून दवरा आनी तुमच्या कुशीक जो मनीस बसला तो तुमचो भाव आसतलो, काका आसतलो किंवा कोणूय आसतलो जो घरचो आसतलो किंवा शेजारचो आसतलो ताजे कडेन उलया, कारण आमच्या मदले संबंध आनी आमच्या मदीं उलोवपाचें जें प्रमाण आसा पळय तें हालीं कमी जाता। आमी एकमेकाक वॉट्सॅपा वरवीं उलयता, मॅसेजी वरवीं उलयता, टॅलिग्रामा वरवीं उलयता, पुणून एकमेका कडेन मुखार बसून दोळ्यान दोळे घालून उलोवपाचें आमी कमी केल्लें आसा। चवथी निमतान आमी हें मागुया की लोक मोबायल कुशीक काडून दवरतले आनी एकमेकाक पळोवन उलयतले, एकमेकाक समजतले आनी एकामेकाचे विचार मांडटले। परत एकदां सांगता, हो व्हिडियो पळयतगर तुमी आमकां फॉलो करा, लायक करा आनी मागीर मोबायल कुशीक काडून दवरा। कितें उलोवपाक शकता हांवें काय तुमच्या खातीर अजेंडा दिवपाची गरज ना, पूण म्हाका एक मनाक दिसलें गांवांत जेन्ना आमी येता तेन्ना आमी हो विचार करपाक जाय की आमी पयलीं ज्या जंगलांनी माटोळेचें सामान हाडपाक वतालीं ती जंगलां आतां उरल्या काय ना, ज्या पठाराचेर आमी वचून सांजचे रावंड मारताले ते पठार उरल्या काय ना, पळय थंय घरां येयल्लीं आसा। डेवलॉपमेंटाच्या नांवा खाला आमी आमचे गांव लोकांच्या भकीक घातिल्ले आसा, डेवलॉपमेंटाच्या भकीक घातिल्ले आसा। सो आमची जंगलां विशीं उलोवया, आमच्या पठारा विशीं उलोवया, राजकीय एकमेकाक दोश दिवन कांयच फायदो ना, गांवां विशीं उलोवया। सो हो सण साजरो करता आसतना आमी गणपती बाप्पा कडेन हेच नमन करता की फुडल्या वर्सा असोच गांव उरचो, हाजे फुडें कांय डिस्ट्रक्शन जावचें न्ही, लोकां मदले जे मतभेद आसा ते मिटचे, मनभेदूय मिटचे आनी आमी एकमेकाक पयलीं कशें वागताले तशेंच बसून वागचें। आतां इको फ्रेंडली गणपती विशीं उलयता आसतना आमी सगळेच तरेन काय इको फ्रेंडली गणपती करूं शकना। हरशीं गणेशोत्सव होच इको फ्रेंडली फेस्टिवल, पूण करता करता आमी वेगवेगळ्या मॉडर्नायजेशना खातीर वेगवेगळे आस्पेक्ट हाडले, पुणून जाता तितलो इको फ्रेंडली गणपती करपाची आमी तयारी दवरपा जाय। फोगोट्यो मारच्यो, हांव अशें म्हणना की फोगोट्यो मारूं नाका, कारण जशे भायल्या राज्यांनी दिवाळेक लोक फोग मारता तशें आमी चवथीक फोग मारता आनी आमी पयलीं पासून मारीत आयिल्ले आसा, हांवूय ह्या फावटी मारतलो, पुणून कमी मारचो, लोकांक त्रास न जाता असो मारचो, मातसो हांगा थंय उजो न पेट्टा असो मारचो, कारण फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसीसान पयलींच तुमकां वॉर्न केल्लें आसा की तुमचे बाण, म्हाका याद जाता आमच्या ल्हानपणान एक आमी बाण सोडलेलो, तो कोणाल्या तरी शेजाऱ्याच्या बायलेन कापड सुकत घातले, त्या कापडांतल्यान भितर वचून उजो लागिल्लो, तसले प्रकार आतां जावचे न्ही। आमी सुदारल्या, आमी मॅच्युअर जाल्या, तशें तुमी मॅच्युअर जाल्ले आसा। तुमच्या भुरग्यांकूय सांगचें की बाण वयरूच वचचो, बाण वांकडो वचचो न्ही, फोग मारता आसतना जनावरांक त्रास करचो न्ही, कोण जाणटी आसा जाल्यार तांकां त्रास करचो न्ही, शक्यतो समज हॉस्पिटल लागीं आसा जाल्यार फोग मारचो न्ही, आनी जाणटी जर घरान आसा जाल्यारूय फोग मारचो न्ही। सो गणपतीचो उत्सव हो मनयता आसतना आमी फक्त हो धार्मीक उत्सव म्हणून न्ही जाल्यार सामाजीक उत्सव म्हणून मनोवपाचो
देव बरें करूं तुमी आयकले बद्दल आनी तुमकां चवथीची हुनहुनीत परबी थोडे दीस डायट बियट कुशीक दवरा मोदक नेवऱ्यो जाय तितल्यो खाया मागीर डायट पळोवया चवथ सोंपली की आनी पळयत रावात गोवा न्यूज.